खातीर आयोजित केल्ल्या ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात तुमचे आमदार आनी गोंय राज्याचे ट्रान्सपोर्ट आनी पंचायत मंत्री म्हजे मित्र बाब माविन गुदिन्हो. हांगासर आमच्या मदीं आसात हावजींग बोर्डाचे चेअरमॅन आनी म्हजे मित्र बाबजी तारोळकर. त्याच बरोबर ह्या चिखली पंचायतीचे सरपंच कमला प्रसाद यादव. व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमचे सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, हावजींग बोर्ड आनी वास्को म्युनिसिपालिटीचे CEO, सगळे उपस्थित आशिल्ले म्हजे पत्रकार मित्र आनी म्हज्या मोगाळ भयणीनो आनी भावांनो. 50 वर्सां पयलीं केन्ना तरी म्हणजे हे काम तुमी सगळ्या जाणांनी सुरवात केल्लें. घडये कदाचित हांव जशें म्हणटा हांकां एका जाग्या वयल्यान शिफ्ट केले आनी हावजींग बोर्डांतले 50 स्क्वेअर मिटर, 30 स्क्वेअर मिटर, चडांत चड 100 स्क्वेअर मिटर आसतलो. हाज्या वयर कोणाक प्लॉट दिवंक ना. इट इज शिफ्टेड. बांदात ही घरां, तांची घरां तेन्नाच्या सरकारान घडये कदाचित काडली आसतली, शिफ्ट केली आसतली आनी तांकां ह्या जागेर हाडून सोडलें. ह्या जागेर सोडल्या उपरांत तुमी तुमचें घर स्वताच्या कश्टांनी उबें केलें. थोड्या जाणांनी आपले थोडेशे पयशे जे कितें आपल्याक तेन्ना जमताले 5,000 रुपया, 10,000 रुपया हाज्या पर्यंत हावजींग बोर्डाक भरले. जे 40 वर्सां पयलीं 5,000 रुपया भरल्या तेजी किंमत आज कितली जाल्या आसतली हाचो विचार करात. फर्स्ट अलॉटमेंट जेका हावजींग बोर्डाचेर घर बांदलेलें तो कोण जर किंवा ती कोण आसत जाल्यार मातसो हात वयर करात. सुरवातीक मातशे उबे रावात. हांव उलयता तें कळोंक ना. जो पहली बार जो घर दिया था तब के कोई है फर्स्ट जनरेशन तो खड़ी रहो, उबी राव, मुद्दामून उबी राव. म्हणजे हावजींग बोर्डाक तुमकां जेन्ना जागो दिल्लो तेन्ना तुमीच तो जागो हातात घेतलेलो आनी तुमीच तें घर बांदलेलें. बरोबर आहा काय ना? हय. हांव हें कित्याक सांगता, म्हाका कळपाक जाय आसलें कारण तेंचें 3रे जनरेशन आतां सुरू आहा. तुजो भुरगो आसा आनी भुरग्याचो भुरगो आसा. बरोबर काय न्ही? म्हणजे नातू आसा. सगळ्यांचे नातू आसात. बसात आता. हांवें कित्याक सांगलें, आरोप करपी खूब जाण आसात. आमी कोणाक तरी भायल्याक जागो दिलो, आमी कोणाक तरी भायल्याचें घर आमी रेग्युलरायज करता, हो आरोप म्हजेरूय जाता. हांव हे स्टोरी कळोंक जाय म्हणून सांगता आनी ही स्टोरी लोकांक कळप गरजेचें आसा. हे सगळे लोक जे आसा हे गोंयांत कित्याक आयिल्ले? हय, म्युनिसिपाल्टींतले खंयचे तरी काम करपा खातीर आयिल्ले, ह्या परिसरांतलो क्लिनिनेस मेंटेन करपा खातीर आयिल्लो. ताका कोणी तरी हाडले आसतले, ते कोणी तरी आयले आसतले. बट खरें क्लिनिनेस जर मेंटेन केलो तें जर तेन्ना तेंच्यांनी करूंक नासलें जाल्यार गोंय आयज स्वच्छ उरचें नाशिल्लें. वास्को म्युनिसिपाल्टी जितकें क्लीन आसा तितकें उरचें नाशिल्लें कारण तें काम तेन्ना कोण करिनाशिल्ले. तांच्यांनी तें कश्ट केल्या, तांच्यांनी तें मेंटेन दवरलां म्हणून तर आयज कश्ट आसा. आनी हें करता आसतना ज्या जाग्यार आसले तेंची घरां मोडली आनी तांकां ह्या जाग्यार शिफ्ट केलें. कोणी केलें? तेन्नाच्या सरकारान केलें. फुडें कदाचित ते लोक आयज आमचेर आरोप करता आसतले तेंची घरां रेग्युलरायज करता म्हणून. पण एक म्हणजे त्यांच्या कडल्यान कितें तरी पयशे घेतल्या आनी तांकां ते प्लॉट दिल्या. थोड्यां कडेन रिकॉर्ड आसा, थोड्यां कडेन रिकॉर्ड ना आनी तेन्नाच्या सरकारान थोडे रिकॉर्ड दवरूंकूय ना. कितें 5,000 रुपया आसतले, 10,000 रुपया पर्यंत आसतले, कोणी 2,000 रुपया भरले आसतले. 40 वर्सां पयलीं विचार करात. 40 वर्सां पयलीं पगार तो कितलो आसतलो? म्हणजे त्यांचो मंथली पगार म्हाका दिसता 1,000य आसचो ना, 1,000 सुद्दां आसचो ना. म्हणजे तांकां घडये पर डे 15 रुपया 20 रुपया बीन मेळटा आसतले तेन्ना. म्हणजे त्यांचो म्हयन्याचो पगार, हांवें त्याच खातीर विचारलो, म्हयन्याचो पगार 1,000 आसचो ना, 500 रुपयाच्या सकयलूच आसतलो. 250-300 रुपया बीन पगार आसतलो तेन्ना. म्हणजे तेन्ना तेंच्यांनी कितें ते आतां एकामेकाक विचारूंक लागले. ते आतां विचारूं नाकात, आतां विचारूं नाकात. आतां पगार सगळ्या जाणांक बरो आहा. हे सरकार बरो पगार दिता सगळ्या जाणांक. कमीत कमी 15,000च्या वयर तरी पगार आसा सगळ्या जाणांचो. म्हणजे म्युनिसिपाल्टी वर्कर सुद्दां आसत. आतां तर आमी खूब बरो पगार दिता. आता जवळपास 35 आणि 40,000 रुपया त्यांचा मिनिमम पगार झाला. 35 ते 40,000 रुपया. म्हणजे जो वर्कर कित्याक हांचो मूळ प्रश्न सुटावो म्हाज्याच सरकारात केला.
त्यांचा पगार वाडोवपाचो म्युनिसिपालिटीतले काम सुद्धा म्हज्याच सरकारान केला. ताज्या पयलीं आनी कोणी करूंक नाशिल्लें, हेंय काम करपी म्हज्या सरकारान केलां. म्हणून त्यांच्या ह्या घराचो विशय, ज्याच्या कोणाचे 30 स्क्वेअर मिटरान घर आसा, ज्याचे 50 स्क्वेअर मिटरान घर आसा, 100 स्क्वेअर मिटरान घर आसा, तेणे आपलें घर ground+1 काडलें, 1+1 केलें, कारण फॅमिली वाडली, ताका तितून रावपाक जाय. म्युनिसिपालिटीक तेंच्यांनी हाऊस टॅक्स दिवपाचो ना म्हणूंक ना, तेंच्यांनी हाऊस टॅक्सूय दिलो. तांच्यांनी गार्बेज टॅक्स दिवपाचो, ते 21 वर्सां जाले गार्बेज टॅक्सूय दिता. लायटीचें बील ते फारीक करता, उदकाचें बील ते फारीक करता, कोण फुकट रावना. हे सगळे पयशे भरपाचे तितकेय भरता. बट तरी सुद्दां म्हणजे तांणी जें म्हटलें की तांच्या तकलेर एक तलवार आसा, कसली? इल्लिगल म्हणपाची. लोकूय म्हणटा इल्लिगल घरांत रावता मरे तूं, आनी केन्ना तरी कोण तरी कोर्टान गेलो जाल्यार म्हजें घर मोडात काय कितें हो एक तांकां भंय उरता. म्हजें घर मोडात काय कितें म्हणजे आतां हांव 3 जनरेशनां जालीं, म्हज्या भुरग्याचो भुरगो आहा, ताका तरी तें घर हे तेज्या नांवार करून दिवपाक जाय, किंवा म्हाज्या नांवा वयलें तेज्या नांवार ट्रान्सफर जावपाक जाय. 40 वर्साच्या उपरांत तरी तें जावपाक जाय, ही तेंची खंत आसली. आनी तें फाटल्या 40 वर्सांक कितलींशींच सरकारां येयलीं, कितलेशेच येयले लोक आनी गेले, कोणी हेजो विचार करूंक ना. बारीक मनशाचो विचार करपाची सुरवात ही म्हज्या सरकारात केली, की सामान्य मनीस, जो गरीब मनीस, जो अजूनही डेली वेजीसचेर काम करता, तो अजूनही म्युनिसिपालिटीचे सफाई कर्मचारीचे काम करता, बट तो आतां हांगा रावता जाल्यार तेजें दिवपाचें काम, म्हणजे तेजें घर रेग्युलरायज करपाचें काम मुख्यमंत्री ह्या नात्यान म्हाजें न्ही, तो आमदार ह्या नात्यान तेजें न्ही. अरे आमी जशे सगळे बाकीचे रावता, म्हणजे हांव म्हणटा तशें कमला प्रसाद यादव उलयताना उलयले की हय आमी भारतीय पयलीं, मागीर आमी गोंयकार, पयलीं आमी भारतीय आसा. आनी तेंचें तर तें हक्काचें घर आसा, आमी कोणी एनक्रोच केल्लें करिना, तेंचें हक्काचें घर आसा. तेन्नाच्याच सरकारान तांकां तो जागो दिल्लो, आमच्या सरकारान आतां दिवंक ना. मागीर तो अधिकार जो तेंचो दिल्लो, तो तेंचो रायट तांकां दिवप, हें काम आमचें. हितूर हिंदू आसतले, हितूर मुस्लीम आसतलो, हितूर कॅथलीक आसतलो, सगळे आसतले, हितूर गोंयकार आसतलो, कोण तरी भायरसून येयला तो आसतलो, सगळे आसतले. बट तांकां तें घर म्हणजे प्रत्येकाची स्टोरी ही वेगळी आसतली. हांवें त्या खातीर म्हटलां प्रत्येकाचें घर हें वेगळें आसतलें. कोणी तरी डायरेक्टली आपूण तेन्ना रीण काडलां आनी तें घर बांदलां, तें आपलें घर हें आपूण म्हणजे कोणी तरी वस्ती घालून दवरल्या आनी तें घर बांदलां आनी त्या घराचे पयशे फेडीत फेडीत गेल्या. कोणी तरी दुसऱ्या कडल्यान तें घर विकत घेतलां, म्हणजे तेज्या कडेन तेन्ना जमलें ना म्हणून तेणी जे थंय रावतालो ताका थोडोसो बरो पगार मेळ्ळो जाल्यार ताका दुसऱ्याक विकत दिलां. तांची घरां उरल्या, आमकां तांचीय घरां म्हणजे जेका आमी म्हणटा की 544 पैकी जर 120 दिता आसत, एप्रॉक्सिमेटली म्हणजे 380 सुमारची घरां, 400 घरां उरता. त्याय सगळ्या घरांक हांव सांगता फुडल्या 4 म्हयन्याच्या भितर तांचे अधिकार तांकां आमी मेळोवन दितले, फुडल्या 4 म्हयन्या भितर. दुसरें, तुमकां कोणाकूच हावजींग बोर्डाच्या पर्वरीच्या ऑफिसान वचपाची गरज ना. हांवें आमदाराक आतांच सांगलां, आमी ऑफिसूच थोडे दीस आमचे हाडून हांगासर आयदर मामिनाच्या ऑफिसान जाल्यार थोड्या जाणांक बसयता आनी तें डॉक्युमेंटेशन करून घेता. कारण येवंक वचोंक तितके पयशे मोडटले, परत आनी थंय वचून परत डॉक्युमेंट ना, हें हाड तें हाड म्हणपाक नाका. ताका हांगासरूच आमच्या 4 जाणांक बसयता, तुमचें डॉक्युमेंटेशन करून घेता. तुमी म्हणटले ए मनशान म्हणजे जाका ओरिजिनल अलॉट केलो तेणी बी मनशाक विकलें, तो 1 लाख रुपया घेतलो आनी तो गेलो, तो बरो फ्लॅटान रावपाक लागलो. बी मनीस मातसो श्रीमंत जालो, ताका दिसलें आतां ह्या बारीक घरान कितें रावपाचो, म्हणल्या उपरांत तेणी बी फुडल्याक विकता आसतना 1.5 लाखान विकलें. हय काय न्ही? ओके, 1.5 लाखाक विकलें. तो आपलो गरीब तो 1.5 लाख दिवया एकदाचें, हें घर घेवया म्हणून 1.5 लाखाक तेणी घेतलें घर. आनी आतां C कॅटेगरी येयलो, तिसरो मनीस, तेणी घर तें कदाचित 3 लाख रुपयांक विकत घेतलां आसतलें. कोण हायेस्ट पयशांनी विकत घेवपी 4 लाख 5 लाखांक कोण आसा? कितल्या पयशांक घेतला सांग म्हाका. बहन वो लास्ट पे जो बहन खड़ी है उठो. 6 लाख. अच्छा, कितल्यांक घेतलं तुवें? 12 लाखांक विकत घेतला प्लॉट. आनी प्लॉट कितलो हा? 30.
30 स्क्वेअर मिटराच्या घरात जे बांधला त्यांनी 12 लाखांक विकत घेतला. विचार करात. खरें म्हणजे ताका 12 लाखांक बरो हावजींग बोर्डाचो प्लॉटूय मेळोंक शकतालो आनी ते वेगळे घरूय बांदूंक शकताले. हांवें त्या खातीर सांगलां प्रत्येक घराची स्टोरी वेगळी आसा. ते फसवला गेला. खरें सांगता हांव 12 लाखांक ताणी घेतला कित्याक ना म्हाका घर मेळटलें, म्हाका एखादें परमनंट रावपाक घर मेळटा ह्या भावनेन तेणी 12 लाख रुपया मोडले आपले आनी तें घर घेतलें. 30 स्क्वेअर मिटराचें घर 12 लाखांक. पण एका पर्याय आनी तेणी तेंय पळोवंक ना डॉक्युमेंट घेता आसतना तेजो टायटल क्लियर आसा काय कितें, ताजे जमनीचे डॉक्युमेंट कितें आसा काय कितें, तें घर कायदेशीर आसा काय कितें हेंय पळोवंक ना. त्या खातीर हांवें सांगलें की ही घरां आतां तरी सरकाराक आनी माविना म्हटलें फक्त मिनिमम कॉस्ट म्हणजे आमी 20 पॉयंट घरां दिली ती मिनिमम सरकारान 100 स्क्वेअर मिटराचो जागो दिल्लो. कितलो 100 स्क्वेअर मिटर म्हणजे तो 3 पटीन चड आसलो आनी तो तेंच्या नांवार करून दिता आसतना आमी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 5,000 रुपया आनी 10,000 रुपया घेतल्या. त्या खातीर हांव आमच्या परत एकदां कॅबिनेटान सुद्दां जरी व्हरचें पडलें आसत जाल्यार हावजींग बोर्डाचो नोट परत कॅबिनेटांत व्हरता आनी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम तुमकां फक्त जे 10,000 रुपयाच्या वयर भरचें पडचें ना. नॉमिनल प्रायस जी दिवपाक जाय तीच भरून तुमची घरां तुमच्या नांवार करून दिता. 10,000 रुपया मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम आमकां तेज्या म्युन्सिपाल्टीचे पयशे दिवपाक जाय. मॅक्झिमम पडटले, हेज्या वयर पडचें ना. इतकीच एमावंट भरून तुमची घरां. कारण हांव पळयतां, कारण हें कित्या खातीर हांवें सांगलें हें म्हाका खबर आहा, म्हाका जाण आसा. हांव पुराय पेडणे पासून काणकोण पर्यंत जेन्ना भोंवता तेन्ना हावजींग बोर्डांतल्या प्लॉटांनी किंवा 20 पॉयंटाच्या घरांनी किंवा अशा पद्दतीन जी रावता तांच्या कडेन हांव पर्सनली डिस्कस करतां. म्हाका तेंचें दुख्ख खबर आहा, म्हाका तेजी जाण आसा म्हणून हांव तेंच्या कडेन उलयतां. हांवें ताका मुद्दामून विचारलें, म्हाका खबर आसलें कारण ह्या अशाच पद्दतीची घरां ही गोंयभर वेगवेगळी घरां ही म्हजें घर ह्या संकल्पनेच्या सकयल पयले फावटी निदान ताका 12 लाख म्हणल्या उपरांत तरी तेजे डॉक्युमेंट मेळोनी ह्या भावनेंतल्यान हे आमी ही स्कीम म्हज्या घराच्या अंतर्गत हाडल्या. हांव चड वेळ उलोवचो ना, बट ह्या एका हितूर माविनाच्या फाटल्यान 500 फॅमिली ह्यो घट्टपणे तेज्या फाटल्यान उब्यो रावतल्यो काय ना. अरे हय जाल्यार म्हज्या बरोबर नेटान हात वयर करून भारत माता की वंदे मोदीजी आप आगे बढो. तुवें हातून वयर काडूंक ना, तूं सगळे काडा मगे हात वयर. हां तूं सारकें. मोदीजी आप आगे बढो. भारत माता की. हांव बारीक पळयता कोणी हात बीत वयर काडूंक ना सुद्दां जाल्यार. आज तुमकां महत्व कळ्ळो आसतलो. हिंगा कितलेची फंक्शन सदांच जाता, पूण एक काम जे आमी सदां भाशणां उलयता गरिबां वयर काडपा जाय. इंग्लिशेन आमी म्हणटा एम्पावर द कॉमन मॅन, एम्पावर द पुअर पीपल. तांकां हातीन कितें तरी ग्रेस्तकाय खऱ्या अर्थान दिवची. जाल्यार आज हें काम हांव समजता सगळ्यान व्हडलो धन्यवाद आमी दिवपा जाय. तेज्या हातांतसून जाता म्हणल्यार आमचे मान्य मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. तशेंच इक्वली डायनॅमिक हांव समजता हावजींग बोर्डाचे चेअरमॅन बाबजीत आरोलकर. म्हाका खबर आसा हांव हें लिगलायज घरां करपा हावजींग बोर्डाची कितलेशे वर्सां ट्राय करता आनी हें ट्राय करतना हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा. जुवारी नगर सुद्दां लास्ट असेंब्ली सेशन आहा तेन्ना कितलेच लोकां तेणें लेटरां वांटलीं. हेच भाशेन तांकां ओनरशीप दिली आनी थिंगा हांव आमदार आसलो तेन्ना तांकां शिफ्ट हांवेंच केल्लें थिंगा आनी न्यू प्लॉट सुद्दां दिता तेन्ना हांवें ते लोकांक दिल्ले. म्हाजेर आख्खे गोंयान खूब टिका जाली. हांव म्हणजे भायल्या लोकांक दिता, गोंयकारां प्लॉट दिना. हे लोक जे भायरसून येयला आमकां लागून कश्ट करता. हांगा चडशे म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सुद्दां आहा ते 30 स्क्वेअर मिटर 50 स्क्वेअर मिटर असले एरियान रावता. म्युन्सिपाल्टीचें काम करता, सफाई कर्मचारी आसा, तांकां हांव खरें सल्यूट करता कित्याक ते आमची सिटी क्लीन दवरता, आमचें गोंय ते क्लीन दवरता.
हांगा सांगला तशें आमी केन्ना भेदभाव करूं ना. कोण भितोयलो कोण भायलो, कोई बाहर का है कोई अंदर का है, हमें कभी नहीं मानता है. और हमारा भारतीय जनता पार्टी एक नॅशनल पार्टी आहे. आणि आज हांव मुद्दम सांगता, ते जुवारी नगर आसूं दी हिंगा आसूं दी, हें सगळ्याहून व्हडलें काम जाल्लें आसा. 120 लोकांक हांगा तेंच्या हातान जेन्ना लेटर मेळटली तांकां एक ओनरशीप कशी. आनी आज मान्य मुख्यमंत्री मनान इतले बरे, हांव तेजे कडेन आतां डिस्कशन करतालो, ते तुमकां डिटेल सांगतले. हांव तांकां सांगतालो आमी इतले लोकांक केला, तेंच्या हातीन आमी डॉक्युमेंट दिता, तांकां आमी म्हणटा तुमी मालक, थोड्या 24,000 भरपा जाय, पयले थोडे आहा कांय भरूं ना. हांव ताका सांगतालो, ते बाबडे म्युनिसिपल वर्कर थोडे, आनी जायते जाण आमचे गोंयकारूय आसा, खूब मेजॉरिटी गोंयकारूय आसा. ऑनरेबल CM 1 लाख आनी तांकां कितें भरपा लावपाचें. तुमी हे सगळे गरीब म्हूण समजोन, एक बरें काम करता म्हूण समजोन तेय तुमी माफ करपाचे, ती तुका ताकद आसा. हांव तुजे कडेन ती मागणी करता की हे सुद्दां तांकां सोडोवपाचें म्हूण. हांव जाणा एक सायडी म्युनिसिपालिटी आमचो सिद्धिविनायक आमचे चीफ ऑफिसर आसा, उदरीच म्हाजे कडेन भासाभास करताले. आमचे इनकम गेलो जे आमकां पयशे येवपाचे, ते सायडी आमचो जीत आरोलकर, आमकां इनकम येवपाक गेलो पूण वसोन दी म्हणपा लागलो. ते गरिबां पासत, कित्याक तो लोकां ताका काळीज आहा, लोकां पासत गरिबां पासत म्हणून तेणें सांगलें ते वसोन दी. पूण ऑफिसर जे म्युनिसिपालिटीचे इंट्रस्ट पळयता, कित्याक तांचे कडेन पयशे आसना फाल्यां तांकां पगार घालपाक. पूण मान्य मुख्यमंत्री डेफिनेटली हे प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो. आख्या गोंयान पळया, तेज्या लिडरशिपा खातीर आमच्या गोंयान कितें प्रगती जाला ती. आज दुसरेच भशेन गोंय जाल्लें आसा. हांव उलयना कितें प्रोजेक्ट केला ते, पूण थोडक्यान सांगपा म्हणल्यार गोंय म्हणल्यार धाकटें अशें, पूण एक नॉर्था एअरपोर्ट आसा, सायन ऑफ डेव्हलपमेंट, सायन ऑफ प्रोग्रेस ऑफ एनी स्टेट. खंयचे स्टेट तरी प्रगती पळयतले जाल्यार मोपा एअरपोर्ट आसा. आमचे हिंगा दाबोलीम एअरपोर्ट आसा, दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. खूबदां चर्चा जाली बंद जातलो, मोपा येता जाल्यार बंद जातलो. कोण तें बंद जावपाक दिवना. कोणा बरोबर हांव गेलो, राजनाथ सिंग आसूं दी, सिव्हिल एव्हिएशन नायडू आसूं दी, तेणी सांगलें केन्नाच दाबोलीम बंद जावपा ना. कोणे फुडाकार घेतलो? म्हाजे एक सांगणे प्रमाणे मान्य मुख्यमंत्री म्हाज्या बरोबर वचोन त्या मिनिस्टरां कडेन झगडलो. हे आमकां बंद, हे कभी नहीं होने का. आनी त्या मिनिस्टरान दोगांनी सांगली कभी बंद नहीं होगा, कित्याक एक इकॉनॉमी चलता दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर. 2 ऑगस्टाकूय आमचो मान्य मुख्यमंत्री येतलो, पूण हांव ताका आदींच देव बरें करूं म्हणटा. मुद्दम तुमकां सांगता, येदी व्हडली संख्या हांगा आयला ती. आमचे दाबोली विकासा खातीर तेणें केन्नाच ना म्हणूं ना. आमचे कितलेशे प्रोजेक्ट आमी 2 तारखेक उद्घाटन करपाक सोदताले. हांव मुद्दम मान्य मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदतां, एक दिसा सगळे केले लोकांक कोणना कितें तें बरें काम केलां तें सुद्दां कोणना, म्हणून एक दिसा आमी करतले. मुद्दम सांगता, आमचो जॉगर्स पार्क तुमी सगळे जाण पावले आसा. कितलो सुंदर वाक्य तरी हांव मान्य मुख्यमंत्र्याचे वापरतलो. बेस्ट पार्क इन पंचायत एरियाज इन एंटायर इंडिया, नॉट ओन्ली इन गोवा, तो म्हणपी आनी हें खरें जावन आसा. तेजो तेणें 3rd फेज सँक्शन केल्लो आसा. 3rd फेजान आनीकूय जायत्यो सवलत्यो थिंगा येता. ते हांव म्हाज्या फुडल्या फंक्शनाक सांगतलो, हिंगा सगळे सांगना, म्हणजे आसा तेज्यावनूय आनी सुंदर जातलो. महिला भवन, महिला आमचे जे आसा हिंगा ल्हानशे थोडेशे पेपर बॅग करता. एक हंबल कॉन्ट्रिब्युशन टू एनवायरमेंट, पर्यावरणा खातीर प्लास्टीक काडा आनी पेपर वापरा म्हणून आमी पेपर बॅग्स करता. मान्य मुख्यमंत्र्याचेच म्हाजी इच्छा आसा, हातीन तेंय उद्घाटन करतलो. आमी शिवणेचे उणे चुणे ऑलमोस्ट 100 बायलो आमच्यो काम करतल्यो. हांवें स्वताचें एक शेड बांदला आनी त्या शेडान आमी तें काम करतले. आनी म्हाका जाय हें उद्घाटन आमच्या मान्य मुख्यमंत्र्यान केल्लें. तेच भाशेन एक सायडी आमची कुणबी सारी करपाक ट्रेडिशनल स्टायल, इवन थिंगा कलरींग सुद्दां आमी शिजोवन, जे आमी उज्याचेर शिजोवन कलर फ्रॉम द बार्क ऑफ अ ट्री, झाडाचे रूट म्हण नाका, तेजे कापट्यो काडून म्हण नाका, तें करून एक कुणबी सारी आमची तयार जाता. ऑलरेडी आमचे स्टार्ट जाला. आनी
हे आमी फूल प्रोडक्शन इंटरनॅशनल प्रॉडक्ट गोंयांतसून आमी करपाक सोदता. हे कोण करतले जाल्यार तुमी बायलो, आमच्यो दाबोलींचे महिला करतल्यो. ते तुमी करता तेन्ना लार्ज स्केल म्हाकाय ते गर्व आसतले की हो प्रोजेक्ट हांगा हाडला म्हूण. आनी तेच भाशेन स्किलिंग सेंटर येता. हांव सदां म्हाजी एक चॅलेंज आसली हे युवा खातीर कितें तरी करपाक. हांवें सांगिल्लें अनएम्प्लॉयमेंट जेन्ना आमी सगळ्यांक गव्हर्मेंट नोकऱ्यो दिवपाक मेळना, आमी स्किलिंग करून सोमते एब्जॉर्ब जाता तशें एक कितें तरी मांडावळ करपाक जाय. तुम्ही पळयतात GNH. छुप छुपके छुप छुपके छुप छुपके छुप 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 छुपके छुप छुपके छुप छुपके छुप छुपके छुप छुपके. अरे आप लोग ऐसे छुप छुप के क्यों खा रहे हो? बीवी तला हुआ खाने नहीं देती. तो बीबी को बोलो पंचामृत के वुडन कोल्ड प्रेस ऑयल से खाना पकाए. नेचुरल प्रोसेस से बने ये सब तेल सेहत के लिए पोषक है. कुछ भी खाओ लेकिन हेल्दी खाओ. हेल्दी यानी पंचामृत.